నేడు గుంజల త్రోపో జో కార్యక్రమంన పెద్దలకు నాట్నూరు పాటలలీర్ వెడిలకు आहने यूथ कांडीर उंडे उंदी कार्यक्रममुनु बिरटो शुरू कीतिटु नेटको 5వ सालदग नेड कार्यक्रममुनु 5వ जोकते म्हणजे 5वी बार ते मलगिनी पुस्तिटो गावगड तुरबाईक दादलीर पाटललीर अटूम कुटुम शेड सगा समदीर बाई कुनगिरे दंडोस मुजरा जय गुरु ते कार्यक्रममु शुरू 2020 नलते इंदके 5వ म्हणजे 2025 येवनलु नेडगी कार्यक्रममुनु हर हमेशा ताकू शेर नेडू मिरट नेड गिरे 5 साल गिरे 2025 रोप गिरिर्तिटु ते इद कार्यक्रमना नेडू चुडूकु डगुकु रणुंते गूडनूर उंडे दुसरो गूडनूर वातूर समदीर वेडिलकुनु दादलिरकुनु बाईकुन समदीर मीवा पादालकुन गिरे दंडोस मुजर कीसरू इद कार्यक्रममुनु नेडू पहिला कार्यक्रमम ने सप्ताह रोपो म्हणजे 7 दिवसना कार्यक्रमम रोपो पहिला कार्यक्रम नेडू मावा कार्यक्रम इरन रोपो वाता ते श्री श्री परमहंस सद्गुरु पुलाजी बाबा कृपादलकुनु दंडोस मुजर कीसर आने इगे वातूर दूसरो नाटनूर उंडे नाटनूर समदीर पेद्दलकना पादलकुनगिरे दंडोस मुजर कीसर आने इगे जो कार्यक्रम नगा सियूं सालकनल चोकोटना कार्यक्रम कींतिटू इ चोकोटना कार्यक्रम नगा समदीर डग्गू पेद्दलकू म्हणजे साउंड सिस्टम उंडे सेवता कार्यक्रम ना वाड़ी कीवलीर उंडे भजन कीवलीर मीवा पादल कुनगिरे दंडोस मुजर कीसर ते नेडू कार्यक्रम म्हणजे जो इदु कार्यक्रमना रूपरेषा नाहकनग बारी रना बततलाशी रना ईतांग कार्यक्रम को बारी किया ना ईतांग कार्यक्रमम कीसी नंगडल विडिल कुंतोड़ वड़कसरेन मन वाला था कींतिटे मती समदी चौकोटे की बगन नाराज की बगन डोडो की बगन खापी की इद्वेसना पूछ की वाला था ते समदी आनंद नंगे कोया वेहन रोपवाता आनंदे वेहते ते इद कार्यक्रम बसकेन कीतेर की मावा जातीन रोपो आदिवासी तान ट्राइबल जातीन रोपो बसकेन की मकी की चिदगिरुंदी प्रश्नवांत ते तेन मुने ज्ञानम मून तरीकने मंदंता ज्ञान म्हणजे विधून अदु मून तरीकने मनंता मूंद रकमकने मनंता मूंद जागा मनंता मूंद कालमकना मनंता मूंद जागंगो मूंद रकमकने मूंद कालमकना मनंता बतल ज्ञान नॉलेज ते उंदी बतलिते के पज्जेटा कालम बचोरते सोडीताई तान लिही किसी ग्रंथ रूपी मनंता उंदी ज्ञान भगवंतना ग्रंथ रूपी मनंता पाठत रूपने मनंता भजंत रूपने मनंता उंदी आभंगना रूपने मनंता उंदी श्लोकमना रूपने मनंता अहन तानगा रेच्चिकुनिरंते अदु सोडीता कालम ते तानकू मरटू वाचिकीसेर बोरो चदुवु करितुरूर ते ऊर तान ओडके मासी वेश्चेर वासेर मनंतरिद्दु पड़ान ज्ञान त्यादि ज्ञानो उंदी महाभारत नई ज्ञान इंटू अदि ज्ञानो उंदी रामायण ज्ञान इंटू अदि ज्ञानो उंदी भक्त प्रहलाद न इतिहास न कृतायुगम न ज्ञान गिरिंटू बती
ते ಇದು ಜ್ಞಾನ म्हणजे तेलवडी अंतर थोडं बताई तेलवडी शले अंतर का तेलवडी मूद्रा कल्पना ते चरित्र तक मंदांता ते चरित्र इनके बोनगिर मनी चरित्रातून मराठ वेहने के नेटल कार्यक्रम पाहिला की ಹಿಂಗೆ మీకు చరిత్రాంగిర్ వెహవలిరువాని డగడగుక్సెలే ते हिन चरित्रता उंदी ज्ञान आणि उंदी ज्ञान बहन मनंत उंदी तेलवाडी बहन मनंत नेड ताक्सरेन मनंत चटने वार्तालको टीवी न गयो बगको वासेर मनंत ಇದು ज्ञान ಎಂಟ वासेर मनंत कोटातोर ओन अवार्ड सीतेर ओन चोकोट केइतेर ओन बेहंकुनो अग बतलतेर इर्तेरते ईतल नेड सुड नेड कार्यक्रम शुरू कीतिड ಇದು कार्यक्रम की नेड गिटल शुरू कीतिड की सीयूं साल काती नेड शुरू कीतिड नेटल शुरू कीतिड किचु नेट ज्ञान नेड काम कीतट नेड जेवून कीतट नेट ज्ञान ಇದು कोटना वडकतट चोकोटना सत्संग कीतटु नेड बहान पिस्कटु ಇದು नेट ज्ञान इचुड निन्नेत उंदी इतिहासनक टेके मातेके नेट उंदी ताक्सेर मंत तेन वर्तमान इंतेर तानु भूता कालम इंतेर ಹಿಂಗೆ ಭವಿಷ್ಯತ್ ಸುಡಟ್ ಇವು ಚರಿತ್ರ ನಂಕೋಯ ವರ್ತಮಾನ ಭೂತ ಭವಿಷ್ಯ ಇಂಜರಿತೆ ಮಾಕ್ ಬಗ ಖರೆಮ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಚದೇನ್ ಲಾಚಿ ನಾಡಿತ ನಾಡಿ ಜರ್ಗವಲ್ ಬತ್ತೆ ಮಂತಯೋ ಅದು ಇತಿಹಾಸನಾಗ ಮಂದಂತಾಗಿದೆ ಕೈ ಮಹಾತ್ಮಲಿರು ಭವಿಷ್ಯವಾಣಿ ತೋಪಡಲು ತ್ರಿಕಾಲ ಜ್ಞಾನಮು ಇಂತಿರ್ತಾನೆ ಬೋಂತೆ ತ್ರಿಕಾಲ ಜ್ಞಾನಂ म्हणजे ನಿನ್ನತ ಜ್ಞಾನಂ ನೇಟ ಜ್ಞಾನಂ ನಾಡಿತಗಿರಿ ಜ್ಞಾನಂ ಅಂತ ಒಂದು ತ್ರಿಕಾಲ ಜ್ಞಾನಿ ಇಂಜರಿಂತಾರೆ ಮೂಂದಗಿರಿ ಕಾಲಂಕನ ಜ್ಞಾನಿ ಇಂತಾರೆ ते मूद कालम कुन रोपण मूद ज्ञानम कुन रोपण नेट उंदी ते नाडित उंदी म्हणता ते नाडित कालमನ बत्ते ज्ञान म्हणतायो ते निन्नेत सोडिता रामायण महाभारत उंडे बहुगिर 18 पुराण को सही शास्त्र उंडे बहुमतेगिर वेद को नालू वेद को इवेक नगटलगिर उंडे काही योगिरा संस्थान कना काही पुराण को इजु चिवेकुनु निन्ने सोडितंग अवकुन वेहचेरू नेड बतल कीसर म्हणतात इन्वॉल्व वेहवले ज्ञानम न चर्चा ते नाडी मरड बतल की कटु नाडी बतल किया ना ज्ञानम वेहवल इंजरिते कि ननगिरिगेन कि निल्सिवे अंतन मिरड के जानती नागटल डग्गुक मंतिड मिरड ಏಜನ ಡಗ್ಗುಕ್ ಮಂತಿಡ್ ಸಮದಿನ್ಗನ ಇದು ಪೆರ್ಸಪನತಿ ನನೈ ವೇಹ ಅಂತನ್ ಇನ್ವಲಾಯೋ ನನ್ ವೆಹಚರ್ ಮಂತನ್ ಗಿರ್ ಇನ್ವಲಾಯೋ आणि ನನ್ ವೇಹವಲ್ ಹರುಂದಿ ಗೋಷ್ಠಿ ಮಜಕ್ ನಗಿರಾಯೋ ಓಡ್ಕಿರನ ಸಮದಿರೆ ಓಡ್ಕಿರನ ಮಜಕ್ ಇದು ಸತ್ಯ ते नेट केवनल निन्नेत बतल जरकता नेड बतल जरगना नेट अलिके बतल जरगना ते मुन्ने मरड बतल कियाना इनवल ज्ञान जुड़िदेना चर्चा ये ಇದು ಬಸ್ಕೆ ಜರ್ಗುಂದು ಇದು ಮಾಕ ಅಸಲ್ ಜುರತ್ ಮಂತಕಿ ಅವಸರಂ ಮಂತಕಿ ಸೆಲೆಕಿ ತೇನ ಕಾಮ್ ಮಂತಕಿ ಸೆಲೆಕಿ ಇಂಜರಿತೆ ಕಾಮ್ ಮಂತ बसके ते शंभुदेवल समदीर कुन के इंदुर समदी जाती बच्चों जाती हूँ काली कंकलिन पीटे पुड़तंगू 33 कोटी पेन की विच्चों ते जाती कोस मराठा पेन को चले कोस तेलंगा पेन को अगमावा आदिवासी ता ट्राइबल ता पेन के बच्चों को पेरेंडे कड़ा कोय पेन म्हणजे 12 इव 10 आणि पोरट रेंडु इव समदिगिरे भगवंतगु शंभुदेवನ ರಾಯಸಭತ ಕಚೂರಿತ ಗುಚ್ಚಿಕುನು ಜ್ಞಾನ ಬೋಧಕೇಂದು ಬೋನ ಶಂಭುದೇವನ पिछुड़िद ते बसके ते शंभुदेवन गटल मराठ विच्ची बाहरी सोडिताटो इदी ज्ञान सापडे माचिल बदी ज्ञानो पेन म्हणजे गुरु पेन म्हणजे गुरु म्हणजे पेन ಈ ಸಮದಿನೇಡ್ पेन ಕಿಂತಟ್ ಮರಾಠು ಈ ಸಮದಿ ಪೆರ್ಸ पेन ಇಂತಟ್ ಗುರುಯೇ शंभुदेवನ अवतार गुरुये बती पेन इनवल शब्द बसके के पकत सोडितायो ई समदी ज्ञान बत्त इद कचेरी मंदु इद कचेरी सोडिता बसके ते सोडिता असके बततून फेन इनवा इदगिर पसे माता तिचु चिनके परेशान दग मन तिचु चिद्देने मुन्ने मराठ बतल किया ना इनवडून करिकियान लाशी निचो पुण्यवंतलीर गुंजड़ता मी वजो नाटनूरू मागिरे अन्नदान कीतिटु मावा बचवीर के जानतेरो वातुर ऊर बचवीर पियूर मत मीवा अन्नदान तुंते नमोड गीतित्तम थोड़ा बच्चों पैरसा अन्न पराब्रह्म स्वरूप इंजरित्तर महात्मरे ಇದು ಬೇರೆ ತಿನ್ನುವಲ್ ಗಾಟೋ ಬೇರೆ ಪೇಂದ ಸ್ವರೂಪ ಮೋಡ್ ಬತ್ತತುನ್ ತಿತ್ತಟ್ ನೇಡು ಪೇಂದುನೆ ತಿತ್ತಮ್ಮ ನಮೋಡ್ಗಿರ್ ಪೇಂದುನೆ ತಿತ್ತಮ್ ತಿತ್ತಟ್ ಹಚ್ಚುರ್ಗಿರ್ ಪೇಂದುನೆ ತಿತ್ತಟ್ ಸುಡ ಪೇಂದುನ್ ತಿತ್ತಟ್ ಇಂಜರೇನೆ ಮರಡ್ ಪಿಸಿ ಮನ ಅಂತ ಅಗರ್ से ಬೋರ್ಗಿ ಟೆಸ್ಟ್ ಕೀಸಿ ಸುಡೋಲ್ ಮತ್ತೆ ವೇರ್ವೇತ್ತರು ನಾವು ನನಗೆ ಮಾತ್ರ ಘಾಟೋ ತಿನ್ನೋರೈತೆ ಮಿರಡ್ ಶಾಂತಿ ಬೋರ್ಗಿ ನನಗಿರಾಯಿ ನಿಮೇಡ್ಗಿರಾಯಿ इंदिके ಇದು ನಾನು वड़ीदूने नेस्कोनरा नाक तेन तोड़ काम सेलते मराठ इनकेन सांतट ಈಗ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾರುವ ಮನೆಕೆನ್ सांतट इचुड़ हीन ते भगवंतल इगे मंता अगसिले अग मंता अगसिलेन वलायो भगवंतल भगगिर मंता
ते भगगीर म्हणता मग ती भगवंतन ज्ञान मिनवल ओळखे मायवल राय सभये इचु चिद कचेरी शंभुदेवन कचेरी इचुడు चिगे समधी प्रकारना जो बता ते मनंता संसार बारे ते थोड़ा नालू भाकनक म्हणतात व्यवहार उंदी व्यवहार म्हणजे समधी जातीनूर बघते मिसळे माचे बताते वाडकांतटो पिसगतिता संसारमना सुधरंता इचु चिद व्यवहार संसार म्हणजे उंदी जाती तूर मनांतर चिलते आडमाडस मनांतर चिलते आती मामलीर काको पेपीर वीर मनांतर ಇದು ಸಂಸಾರ చూడటిಗೆ ನಾಲ್ಕು ಭಾಗಲ್ ಇದು ಸಂಸಾರ್ಥ ಪಜೆಯು ಧರ್ಮ ಮನಂತ ಧರ್ಮ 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 म्हणजे बतला मायनल ताकवल जो वोर करी कीवल जो मुन्ने सोनवल ಇದು ಧರ್ಮ पेन इनवला कसिले ते गुलुरेटरीन ते माव धर्म ते मराठ ताकनारा सामदीरता चिरते धर्म इनवल परोडा मराठ गिरिंतात गोंडी धर्म अरे गोंडी मोदोड की धर्म मोदोडा सुरट हिंदू धर्म म्हणजे हिंदू मोदोल की धर्म मोदोल समदीन गटल मोदोल धर्म बुजूर येतात ते टायटिल दुना गिरतेर वेरुंडे तच्चा गिरतोर ಈ ಸಮದಿರ್ನೆಕೆ ಧರ್ಮ ಬತಲಾಂದು ಖರೆ ಮಾಯವಾಗ ಸಮದಿರ್ के आसी सोडिता इचुಡು छिद्दु इदेन पक्का ओडकिना धर्म अगर से चुडूर कांडिर चुडू पेकिन की नेड बोन गिर अगर से खरे मायर चूड खरे माते के खरे मायर ते और मुन्नेत कालम ना बतला अंतर चूड पज्जेट कालम नाग बतलते जो आते रो महात्मली डगडगुकु चूडट हरिश्चंद्रलिंटू जगद्गुरु तुकाराम महाराज इंटू उंडे बेहंकु इंके मरट बोन कीसे मंतटू अंजनीय स्वामीना हनुमंतना चूडट वीरू वीर बतल कीतेर धर्मते ताकतेर सत्यते वडकतेर धर्मता पालन कीतेर धर्मते मुन्ने सोडीतेर आणि धर्मेतली रासिकून बेहंकुनु धर्मता युद्ध कीतेर वीर सूर कातेरनी पोरो निल्तेर इचुड चिद्दु बाई परसकोया चिद्दु धर्म अंदु अचूर नेरुस्तेर अदेन लासी ऊर पेन कातेर बोन के अद नेरुसवायो ओर पेन आयोर ओर आय परो पेन आयोर बारिते पेन द धर्म बोन गसिले ओर आयोर बारिते मा पाटा वेसुडिनगा मूंदु वरोरे मायनन मूंद वर्णल कीतेर मूंदु पोरोल कीर्तेर उंदी देवलुम कल्ली चूडट उंदी कल्ली देवलुम कल्ली उंदी कल्ली नरपुट कल्ली उंदी कल्ली राक्षस कल्ली जरीतेर चूडट मूंदितेर ते बसके ते नरपुट कल्ली त्रोप मंजी देवलुम न हेतु कींतरो पेंद हेतु कींतरो पेंद नेकी नेरुस अंतरो पेंद सबूत करी अंतरो अचु ओरू पेंदरोंद अंतोर पेन अंतोर पेंदुन मोडी अंतोर इचुडी चिद्दांदु पेंदरोंद अंतोर पेंदुन हेतु किये आणि पेने अंतोर आखरी इचुडी चिद्दु आणि राक्षस कली म्हणता सोडा ಇದು ನರಪುಟ್ ಕಲಿ ಪೇನ ಅಂತೋರ್ ಬತಿ ರಾಕ್ಷಸ ಕಲಿ ಬತಲ ಅಂತೋರ್ ಓರ್ ವೇನ್ ಜಗಡಾಂ कीम ಓನ್ ಟಂಟಾಂ कीम ಓನ್ ಜಹ ವೇನಾ ಲೂಟ್ कीम ಓನ್ ಪರೇಶಾನ್ कीम ಓನಾ ಚಾಡಿ ವಡಕ ವೇನ್ ಗ ಓಂ ನಾಟುನ್ ನಾಚಡಂ कीम ಥನ ನಾಚಡಂ ಅಂ ರೋತುನ್ ನಾಚಡಂ कीम ಉಂಡೆ ನಾಚಡಂ कीम ಇದು ರಾಕ್ಷಸ ಕಲಿತ ಕಾಮ राक्षसन बदे फेन मनंत बततुने वेरियोर ओर या तो साय वडून गिर वेरियोर या तो पीस वडून गिर वेरियोर इचुडी चित ओन सांप्रदायम संस्कृति धर्म इव भवे मनो पेन इनवल असले ओडकी मनो ಇದು ಜಗನಗ ನಾಕ್ ಡಗ್ಗುರ್ ಬದ ಪೇನ್ ರೈಂತೋರ್ ಇಚುಡು ಚಿದ್ ರಾಕ್ಷಸ ಕಲಿ ಇಚು ಚಿದ್ ದೇವಲುಂ ಕಲಿ ಸುಡಟ್ नरपुट कली राक्षस कली ते मराठी इचोड रोप बतांकी इंतडते बोनक ते मुन्नेत कालम नाग भविष्य सिले ओनक मनवल सिले ओनक बे चकोटना कीर्ति सेले अच ओरे राक्षस कली नेट नेट पाप कीवल दोष कीवल जगतुन रोपो सर्वनाश कीवल आणि तनगी नाचे मासी सायवलु इचुडु चिद्दु राक्षस कली त काम क्यू चिद्देनु मराठ पीसी ताकलागर बततुनु भत्ते नरपुट कली त म्हणताई इचु चिद नेम नेकी आचार विचार समधी उच्चकुन करी कीवल समधी त्रोपो मराठ बेहेंकुन बतल सत्य आंदू इन वडून सूडवन बततून पीसी ताकते मराठ मुन्नेदा अंतटू बततेंदक माग सुक्क मानता बतल कीते माग सुक्क मानता इचु सिद्धू सुक्कमुने माहकवल दुःखमुन सिले बगते दुःखम म्हणताई अचुडग राक्षस कलित म्हणता राक्षस प्रवृत्ती म्हणता राक्षसन धर्म म्हणताग आणि अग रकसले म्हणतोर खतम हिंग वरोर मायनल सिल्लोर इचुडु चिद्दु अदेन लाशिने सतेतून ओडके मायाना चूडट सतेतून ओडके मायाना सत्यते ताकना सत्यता नेमिरना पेन बेकेन लक्सिले पेनु बगन मंत लक्की बेकेन लक्सिले मा सिरमुड मंत मा बूड मंत मा पक्कत्क मंत मा पजगिर मंत मा मुन्नेगिर मंत माकुन एपुडु सूडचेर मंत भगवंतलु माकु एपुडु सूडचेर मंत मराठीत भगवंतन सूडचेर चिलवटी इन भूले मासी मंतट अदेन लाची ईतल भूल अरवकने चूडट
ईताल भूल अर्वकने बोरते ताकवाल सुरुवात की इंतरो बोरते ताकले मोप आंतरो बोरते ताकंतरो अचु वोर भविष्यतने म्हणजे मुनेत वायवल नाडीता कालम नगा वोर राजान मोडी राजाल मनांतोर राजान मोडी राजाल मनांतोर न्यानीन मोडी न्यानी मनांतोर पेंदुन मोडितोर पेन मनांतोर अचु बसके मुन्ने इचुड़िद्दु अदेन लाचिने सत्यता बत्ते विचार मंतई नाडीतल बोर बोर की साधु संत क्वानी चौकोट निगरन की चौकोट के वी सी केंजट चौकोट न वागनुक नाटे तरड बच्चले चौकोट न वागनुक मत गुंजड़ा नेडी ही नायर इनवल बोर्गी ननगिर उंडे वरोर्गिरिंद परुर्मति नेड बतलायवल मतई अद आत सूडट इंके बच्चले पेरसाता कीगेट आनंद इगे बोर मंतिटु बोर चिलविटु बोर न्यानीर बोरे चलिनुर बती धानीर मंतिटु धानीर धान की वलीर सूडट पुण्य भगैतेर बोर पेंदरोंद अंतरिते बोरते धान कींतर ओर पेंदरोंद अंतर बोरते सत्य वडकंतर ओर पेंदरोंद अंतर बोरते चोकोटन सरितो अंतर ओर पेंदरोंद अंतर ओर पापेस्तलायोरिंजे कथा पुराण समदिवे ಅಂತ ಸುಡಟ್ बोरते अन्नधान कींतर ओर समदीर्घ टलगिरे मुन्ने मन अंतर बोरते ज्ञान धान कींतर ओर समदीर्घ टलगिर पेंदुन करुम मन अंतर थोड़ा बच्चोर पेर संगे गोष्ठी साधु संत कना बच्चोर पेर संगे वेद कना गोष्ठी सुडट ಈ ಚುಡಿವು ಚದೇನ್ ಲಾಚಿನೆ वेदकनागिरे शास्त्रनागिर बतलितेर चूडट मातृदेवो भव बेये पेंदगटल पेन चूडट पितृदेवो भव बावल पेंदगटल पेन आचार्य देवो भव सत्यता बोरते वेहंतरो ओर पेंदगटल पेन अतिथि देवो भव इनके मोड बच्चुरो व्यर्थलिर्वातम माकुन मिनट जेवुन सीति चूडट वेर्गिर पेंदग पेन गुरुदेवो भव आकृत गुरु पेनांदूर पेंदग पेनांदूर समदी पेन कनलगे डगुर पेनांदूर इचुड़ चित तीव मामूली परसंग कोयंगायो मामूली परसा ज्ञानता तत्वंगायो इचुड़ चिवकुन मरट ओडके मासिताकन अदे लाचिन महगा गुरुना बगन सिले इंजर खदीत किन मड मीग डंडरीन गा वांता वारवल बगक बगक गिर पाठान गा वांता बाईक वारवलिक पाठान गा वांता ई समदी वासरेन मदंता चिगे मंतंगे गुरुना तत्व एनमल गुरु इतेक मिरटिन किटू इनके बोन तेर वरो तचिनी पूछते पेर जति रुमल दोचे अडम टिडम बोटकुम सिकुन एकदम वेरे गुरु इनके गुरु इतेके निर्गुण निराकार आकार दे मतदायो आकार दे मतदायो चेत्तांद ननगिर आकार दे मंतो नन चेत्तांदुन बती निर्गुण निराकार चूडट निर्गुण निराकार बोरते अद्दु स्वरूपना धारण कीसी मंतो रचु ओर गुरु ओर समदीर्घ टलगिर गुरु केस्तिटा चूडद्दु जीता डगडगुक पाटा वेसुड़ी खता समदी मता बती इदी चर्चा सील वसुंजी अव हाने लोपे मासी मता नेडू भाई आनंदना दिवस भाई पुण्यता दिवस इंकेडल इंके 4-3 साल नलाता कि बदोमति पेंद वातावरणम पेंदुन हेतु कीवल पेंदुन बारेते करी केवल इदी चिंतन कूबेले पब्लिक नगवाता इदु भाई परस आनंद भैवेलिटी नेडू उदंते टाइम सीसु उदंते बोर्गिर वाते कुदंते चोकोटना तुन केंजंते रिचुडी चित्तु संसार जीवितम ना मायनन बतल पाजले बगगिर चूडट पब्लिक न गुत्तेगी सुकम पाजले तेवढ सुकम न गोष्टी पाजले सुकम न तिंडी पाजले चूडट रोन सोत्तेके गिरे उंदी रोतूर अव्वाल बाबो पोराड मोर्याल आणि समदीर बेहंकू रोता कोरियाड वीर समदीर मतेगिर सुकम न गोष्टी पाजले सुकम न तिंडी पाजले सुकम नूर कांडीर पाजले रोन सुखम नांदे माता पाजले अचोडग लक्ष्मी नांदे माता आणि रोहो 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 जगडंग कींतेर चूडा वेन रांग अंतेर ओन पांतेर नाटे पब्लिक ना ओनतेर पाटलानगा ओनतेर पंचायत कींतेर डांड सीनतेर वरुण करूर केंजुरकी आग बसकेन लक्ष्मी नादे मय ओडकिरट थोड़ा बच्चो वेलेटिर तेन पायन ओन पूड़ा तेन पायन उंडे पूड़ा उंडी तरना जोड़िकेन मती बोरतेर विचारते राकरी इहिन की मट राउंदी बायको मंदना इंजरितेरी सेले इच चिगेन तप्पु रोडिता बती तलदग ही निर्सिकुनु अक्षदन मुन्ने सियो मुठी हके वाटतेर हिके सियो मुठी वाटतेर इदाडतुन बोर टेंडना वीरकु निचवेले लक्ष्मी वाटतेर इदेन बोर टेंडना पाटलाल टेंडना देवरी टेंडना मोक्साल टेंडना राजल टेंडना नादात्नोर महाराज टेंडना सेले नमोडगी रूईशरी वेहांत बोरतेर वरो टेंडना की बोन गते वरोन ग दमतेर मांदना की चुड़ीता डगडगुक पाप कना गूते मार बोने रांगवलायो नन बोने रांगवन मती इदुंदी सारांद केस्तिटकी चोट ईता पेरसा मनंता बस केडगिर बायनु पोती दोस्त बर ईता 56 सुटकी इवरे तेगिर 56 गोष्टी नून पीवा ओडकिरट महापाप अंत कालदून काल जारची तलत पोरो ही निर्सी चूड शोभते आखरी टाइम में 56 सुटी की मड़ी
ಕಾರಿ ಮನಿ ಬೂರಿ ಮನಿ ಒಂದು ಕಾಡು ಮನವೇಗಿ ಸೋನಿ ಹೇಳೆ చూడు బాయికో మంచి బాయికోయ్ బప్ప తాను ఉండుంది కడుదు భగవంతాలు సీత సీచిలేదు వేగರೋ ಸುಟ್ಕೆ ಇಟ್ಟು ಬತ್ತಿ చూಡ ಬಹನಾತ ಇತಿಹಾಸ ಇತಕ್ಕೆ ಇವು ಜಗಳ ಅಂತ ಅಂಟನ್ ರೂಪ ವೆಲ್ಲೆ ಸೊಡಿಸಿ ಮಾ ಬುದ್ಧಿನ ವಲ್ ಭ್ರಷ್ಟ ಆತ ಬುದ್ಧಿನ ವಲ್ ಭ್ರಷ್ಟ ಆತ ಇನ್ಕೆ ಮಾಮೂಲಿ ಪೆರಸ ಮೆಣಸಿಲೆ ಬೋನೆ ರಾಂಗ್ ವಲ್ ಆಯೋ ಬತ್ತಿ ಬಚ್ಚೋರ್ ಪೆರಸ ಮೇಡಮಂತ ಆಡವಾಡ್ತೆ ಪೆಸಿ ಅಂತ ಇಂತೇರು ಇಚ್ಚೋರ್ ಪೆರಸ ಆಡತುನ್ ಬಗಟ್ಟೆಂಡ ನಂಗೆ చూడు ಬಚ್ಚೋರ್ ಪೆರಸ ಮೇಂಡ ಅದೇರ್ಲಾಚಿ ಇವು ಸತ್ಯ ತಂಕ್ ಹೋಯಂಗು बाई पैरसा मनता बच्चों बंधनल मनता बाई गिरिंगे सूडट अग पेरेक वाटले वो तेकिंगे वो शंभुदेवल पोरोडल लीडर वानूर उंडे बंडार गुरु वानूर खमका गुरु वानूर उंडे गुरु बोर बोरो सारवीर येडूर 8-10 जन गुरुर वानिरिंजे पाठ वार्सी ऊर अच्चुरा पाठ वार्त पजे वेनगा ओसी चोकोटु वीरुंडे माऊर कायदा वेहिर सूड देवरीर वीर मनंतेर की कायदा वेली वीरुंडे अग चोकोट पेरेक वाडसी लास्ट टाइम उन बचले पेरसमेंडु अच्छों वेले वाड़सी आंटी तल माँ बावली तोर खेरे गाबा में दो लेंजर वो समदी कीसी सप्पा कीसी बोरते कयूर गाबा में दो लेते रही इनमें अच्छोर सोबते बावली जे वोची लास्ट नी जीता सापे ना लागता कई लोग उरिंते माक विद्या बारी वायो माक चदुबु बारी वायो येस बरकत बारी से लेते बारी सिले इच्चों वेले आसे मनता इच्चों वेले अंत इच्चू पाप कनल मरड बारी पेशिया लागर इच्चू अस्के मुन्ने तक बतल केवल मनता यो थोड़ा अंटी बतल जरकता महाभारत जरकता अंटी बतल जरकता भक्त प्रहलाद ने इतिहास जरकता बचोटा गुर जरकता बचुरो साधु संत कना बचुरो रामायण की जरकता बचुरो कठिन दे जरकता बचुरो लोकुरा प्राण सोडिता बततलासी सोडिता सत्यतलासी सोडिता धर्मतलासी सोडिता सुडट बुरा प्राण का बहान सोडिता धर्मतलासी प्राण सीतेर ऊर सोड सत्यतलासी सीतेर इचु जीवेकुन लासी बोरे बताई धन तुन लासी सीतेरी ना धन ओर कलतोर इनमकी बती इच्छों परन को धर्मत लासी सोडिता सत्य तलाची के मराठीन के बतल किया लागर इच्चोर पैरसा पुण्य किया लागर सुडट इच्चोर पैरसा पुण्य किया लागर बाईक दादलीर तीव पुण्य किया नते माकुन बोर परेशान कीचे मंतरू उड़ीदगिर पहाजले की माकुन बोर परेशान की तो इच्चोर वेले जगड़ान थंटान करे हेवल इते मा मन माव मन बोन मन वोन के इगे बोनोरे दुश्मन बोन के सिलूर बोन मन वोन के ಓನಮನ್ ಓನ್ಕುನ್ ಸೋಂಗುನ್ ವಾಯು ಸಂತ ಸುಡಟ್ ಓನಮನ್ ಓನ್ಕುನ್ ಸೋಂಗುನ್ ವಾಯು ಸಂತ ನೀವು ವರೋನ್ಕು ವರೋರ್ ಪಾಯು ಸಂತಾನಿ ಅಗ ಬೆಹಿಂಕುನ್ डांड को वसूली कीनतेर झिलते शांतेर काल्क तेरोरु संतर चिव बाई पैरसा परेशान को इजुड़ चीता बग्गा मनवा माव नाटे मनवा मा रोन मनवा दुनिया तुर चाहड़ी वाड़कीर पक्का तरो तुर चाहड़ी वाड़कीर उंडे बोरे वाड़कीर मती मरट अव चाहड़ी इंटेंडना आस्के मरट बतल कीन तटू निन्ने बतल जरकताई तान सुटकिसी नेड बतल जरगंताई नेड कीते नाड़ी मा कांडीर बतल चोकोटायोलो अंटी चोकोटा अंत केस्तिटका चूड़ा अंटी तक तप्त धर्म अंटी तप्त सत्ते ते नेड भोगे मायवल वातकी ते नाड़ी माक सुख मायवल मंत मा कांडीर सुख मायवल मंत मावा समदीर के सुख मायवल मंत इचु चीतल राय बग जरगुंदु शंभुदेवन राय सभतक इदु चर्चा जरगुंदु शंभुदेवनगा समदी जाति नूर मंदिर समदी जाति उंदी जाति आयो अट्र पगड़ जाति नूर समदिरे चूड़ा पाठ वेसुड़ी तगन मंतगे समदी जाति नूर अगर राय सभा कींदिर आणि बेहंकुन चर्चा उंदिर अस्के शंभुदेवल वेंदुर अद अक्कल विचार बुद्धि ताकवल नेम नेकी पेन वेन देव धर्म इव समदिना कोया तना वेंदुर इजुड़िच्चो पेरसक होया कि जो चिद्दू चर्चा मराठीन वालायो उंडे बोरेगिर मंट डाउट सिल्वक ने ऊर चर्चा किया ना महाराज के चर्चा किया ने नोलायो ओर बातोरे मनीर मती ओरगिर चर्चा किया वचु तेन के चर्चा कीवल सिले बोरेगिर वेवचु पेन द ज्ञान बोरगिर येवसन खाली महाराज के ऊरे माड़कोआडसी ऊरे निराम पाक मनांतेर ऊरे भाई सोबते मनांतेर ऊर समदिना गटल कोरो मनांतेर आहान बताई चिले समदिरे धर्म बोन को जरूरत छिले समदीर के मनता त्या धर्म तक ज्ञान तुन करिसी समदिरे बोरगिर प्रचार किए वचु ಇದು ಧರ್ಮ ಏನ್ ಇಂತೇರ್ ಧರ್ಮ के स्थिति समदीरगन पुण्यवंतलिर मनंते बत्ते पुण्यत काम सत्यत काम की तोर सत्य तोरे अंतर सोड पुण्यत काम की तोर पुण्यवंतले अंतर धन्यत काम की तोर धन्यवंतले अंतर आणि भोर ते धान की तोर डगूर पुण्यवंतले अंतर इचुडिव काम कना पल्कगिर म्हणता आणि ताना बेहंकून लाभमगिर म्हणता आणि बचोर ते ओर बेहंकून खचमीच्या कीसी सर्वनाश कीन तोरो नाटू नाई देसू नाई जातीतू नाई अचु ओनेंदक नष्टमगिर म्हणता नष्टमನ ಫಲಂ ಬತಲ್ ಮಂಥ ಸರ್ವನಾಶ ಇಚುಡಿತು ते
बदेन के नाचे मायवाकने समदीर सूडना रोतगा रोत बाई सूडना रोतोर दादल सूडना समदीर कुने सूडना ಅದು ರೋತುನು ಸಿಸ್ಟಮೆಟಿಕ್ನೆ ತಾಕುಸನ ಅದು ರೋನ್ ಸಿಸ್ಟಮೆಟಿಕ್ನೆ ತಾಕ್ತೆ ಚೊಕೊಟ್ ತಾಕ್ತೆಗೆ ಮುನ್ನೆ ವಾಸಿಕುನ್ ಅದು ಜಾತಿ ಚೊಕೊಟ ಅಂತ ಚುಡ ಅದು ಜಾತಿ ಚೊಕೊಟ ಅಂತ ಕಹಿ ಲೋಕುರ್ ಪಿಯಿರ್ ಕಹಿ ಲೋಕುರ್ ಪಿವೆಕ್ ಸೊನಿರ್ ಮತ್ತೆ ತನ್ನವ ತಾಕೊಡು ತನ್ನ ಮರುಂಗ ನೇಟ ಜನರೇಷನ್ದಾಗ ವೆಲೆಟಿರ್ ಲೋಕುರ್ ಬಗ ಹೊಡಿತೆಗಿರೆ ಉಂದಿ ಉಂದಿ ಕೋಯ್ ಅಂತೇಳಿ ಬಹನಾಯರಿದಿ ಅಂತೇಳಿ ಸುಡಟ್ ಬಹನೆ ಮರ ಚೀದಲ್ ಚೊಕೊಟ ಹಾಸಿಕೊಂಡು ಚೊಕೊಟ ತಾಕೋಲ್ ಮೋಪ್ ಕಿತೆ का समधी चोकोट अंत इचुड़ी ज्ञान ఇది ಜ್ಞಾನತುನ್ ಪೀಸಿದಾಯನ ಇಚೋರ್ ಪೆರಸ ಜ್ಞಾನ ಜೋ ನೆಡು ನನ್ ವೆಶ್ಚೇಮಂತ ನಾಕ್ ಕರೆ ಮಾತಚೋ ನಾಗಗಿ ಗುಲ್ ಪೆರಸಿಲೆ ಬತಿ ಸೂಡ ಇದು ಜ್ಞಾನ ವಾನಲ್ ಬೋರ್ ಕೀತರು ಬಾರಿ ತಯಾರು ಕೀತರು ಓರು ಬದೋಂದಿ सबने सोडिते पटना पुरत्रोपो श्री श्री परमहंस सद्गुरु पुलाजी बाबल सत्यतुन वेहट माइनन काम वाले वेहट गुल कौसी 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 परेशान की वड ಇದು ಆಯ್ವಾಕನೆ ಸತ್ಯತ ವೆಹಟು ಮಾಯಿನನ್ ಕಾಮ್ ವಾಯ್ವಲ್ ವೆಹಟು ಮುನ್ನೆ ಮರಡ್ ಬತಲ್ ಕಿಯನೈ ತಾನ್ ಪೊರಡ ಬದ್ಗಿರ್ ಮತ್ತೆ ತಾನ್ ಪೊರಡಲ್ ವೆಚ್ಚೆ ಸೊಡೆಟ್ ಇತ್ತವೋನ ಆಶೀರ್ವಾದನೆಂದಕು ಇವು ಸಂದಿನು ಉಚುಕು ಚುಕು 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 ಇನ್ಕೆ ಉಂಡೆ ಉಂಡೆ ಓಡಕೆ ಮಾಚೇರ್ ಉಂಡೆ ಪೂರನಾಗಿ ಓಡಕೆ ವಾಯ್ಮಕೆ ಉಂಡೆ ಉಂಡೆ ಓಡಕೆ ಮಾಚೇರ್ ಸೊನ್ವಾಲ್ ಈ ಚುಡಿದ್ದು ಅದೇನು లాచినే ఇచోర్ పెరస సత్యమంత తేనగా ఇచోర్ పెరస ధర్మమంత కి మా పాఠం వేసుడిన్ గగిర అద్మంత చూడట్ బది మరట్ తాకన ಇದು ಪಾಠ ಐಕಿ ಇಂಜರ್ ಕದೀನ್ ಸುಟ್ಕಿವ ಜೋ ಬಾನು ಮುಂದಿ ಭಗವದ್ಗೀತದಾಗ ಶ್ಲೋಕ್ ಲಿಹಿ ಕಿತ್ತೇರು ಅವ್ರು ಬಚ್ಚೋ ಪೆರಸ ಲಿಹಿ ಕಿತ್ತೋರು ಕೃಷ್ಣಲ್ ವೆಹ್ತೋರ್ ಅರ್ಜುನಲ್ ಕೇಸ್ತೋರ್ ಸುಡಟ್ ಅಚೋರ್ ಪೆರಸ ಶ್ಲೋಕ್ ರಾಷ್ಟ್ರಸಂತ ತುकडोजी महाराज आभंक लिही कीतर आणि भेंकून भजनक लिही कीतर जो भजनकनक बांधताना रचना कीसी ಇದು ಜಗ್ಗುನಂದುಸ್ತೋರ್ ಬಚ್ಚುವಿರ್ತೆರ್ ಮತಿತೆ ಏನಂದಕ್ ಸುದ್ರೆ ಮಾನೀರ್ ಕರಿ ಕೀನೀರ್ ಮುನ್ನೆ ದಾನಿರಿಂಜೆ ಚದೇವೇಸು ಉಂಡೆ ಬೋರ್ ಬೋರೋ ಇದು ಜಗತ್ತನಾಗ ವಾಸಿಕು ನಾಹನ್ ಕೀತೆ ಹಾನ್ ಪರಮಹಂಸ ಪೂಲಾಜಿ ಬಾವಲ್ಗೆ ಪ್ರವಚಂದ ರೂಪನೆ ಮಾಕುನು ಬಚ್ಚೊಂಗೋ ಬೆಹ್ತೋರ್ ಮದಿ ಕಹಿಲೋಕುರು ತಾನ್ ಫೊರೋ ನಿರಾಸ ಮತ್ತೇರ್ ಆಸತೆ ಮಚಿಲುರ್ ಈಗ ಬತಲಾಯರಿಂಜರ್ ಆಸತೆ ಮಚಿಲು ನಿರಾಸ ಮತ್ತೇರ್ ಕಹಿಲೋಕುರು ತಿಕ್ಕನೆ ಮತ್ತೇರ್ ಕಹಿಲೋಕುರು ರಕರಕಲ್ಕ ನಾ ಊರಾ ಭಾವುಕನೆ ಮತ್ತೇರ್ ಈಚುಡಿ ಚಿದ್ ಭಾವ್ ತೋಡೋಸ ಪಜೆ ಹೋತ अगर से अगन मन मड़ी के बच्चूर को आशीर्वाद आंदो बच्चूर लोकूर मुने सोंदिर आणि काही लोकूर का आशीर्वाद गिराता मत याद आशीर्वाद बतता आंदो ऊर्गी ठावा चिलवा काता ऊर्गी करेक्ट केंज परचिलु इंदके काही लोकूर इनगी मनते मागके केंज परचिलु सोतेर सिद्ध सद्गुरुनगा फूलाजी बाबानगा मती वेर बततोर आंदूर बतता आशीर्वाद कीतोर ना पोरो बतता नेंगता बतलवाता ನನ್ನ ಬತಂಗ್ ಕೀತೆಗೆ ಬತ್ತಲಾಯ್ ಮಾಡಿ ಬಂದಾರ ಈಚು ಇದ್ದೇನಿಗೆ ಮರಂಗ್ತಾರೆ ಈ ತಾಂಡಾಗ ಡಗು ಕೋಯಾಂಜೋ ಬಾವುತೆ ಮಂತಾಂಕಿ ಈಚು ಚಿವು ಕೋಯಂಗು ನೇಟ್ಗಿರ್ ಪಾಠ ವೇಸುಡಿನಾಗ ಬಂತ ಸೋಡ